गोंय मलंग पिक्चर पळय आसा तेजेर पूर्ण गोव्याची कशा रितीने गोंयान हांगा चोरवां मेळटा ड्रग्स मेळटा सनबर्न जाता कशा रितीने लोक भायर सरून येतात टुरिस्ट आनी कितें हांगासर चल्लां ते हे करतात. आमचो गोंयचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत तेजेर त्या पिक्चराचे स्टार्टींगूच हेडींग दिल्ली आसा थँक्यू फॉर CM प्रमोद सावंत म्हणून. म्हाका प्रमोदाक एक विचारीन दिसता बाबा प्रमोद गोंयची इतली सगळी लज काडून तुका थँक्यू म्हणून घेवन तुका कितें छाती फुललेल्या भशेन दिसली तुका कितें प्रौड महसूस जालें तुका गर्व जालें की गोंयाचें तुवें इतलें बरें नांव पिड्ड्यार केलें म्हणून आनी वयल्यान तुका थँक्यू म्हणून घेता तूं तेंचे कडसून खरें म्हणून जाल्यार तुवें तेजेर बॅन घालपाचें की गोंयान हें असलें सगळें जाता हें सगळें करपाक लागून दिवपाक पयलीं लोक इंटरनेटाचेर सगळें करताले ते करताले आतां पिक्चरां तशीं जालीं अरे नाक कापून मरे कट्टेन घालपाचें तुमी नाक कापून कट्टेन घाल इतलें तुमी आमकां बेजार करून दवरला आमकां बायलांक खंय गोंया भायर जर गेले तुमचो गोवा आसा हे तुम्हारा गोवा तो ऐसा हे असो म्हणून लोक सांगता. आतां पयलीं खबर नासलेलें न्हू त्या लोकांक सुद्दां कळटलें आनी तूं मरे तुका CM म्हणून पळय खुर्चेर तूं बसयला तुका ते तुवें आमची गोंयकारांची सगळ्यांची वाट लावन दवरली गोंयां पयलींच आमचें अशें आसलेलें तुमीच हें सगळें तयार केलां म्हणुनूच तुमी तुमकां थँक्यू म्हणून घेता आनी छाती फुलोवन घेता आनी तूं तोंड घेवन सांगता दुसऱ्या फावटी आपूण स्क्रिप्ट वाचतलो आनी मागीर कितें तें पळयतलो म्हणून तूं आनी स्क्रिप्ट वाचतलो तुका जर चार बॅग घेवन गेले जाल्यार तूं आनी स्क्रिप्ट वाचता ही स्क्रिप्ट तुवें वाचूंक ना तेंच्यांनी तुका सांगूं ना आमारा गोवा में हम लोग ऐसे ऐसे शूटिंग करे गे म्हणून तें पुरीक विचार न्हू तूं कितें चलयला तुवें काय म्हणून तुका कपासता जाल्यार पिक्चर बंद कर तर तें आसा कपासता जाल्यार बंद कर मागीर पळोवया.